हाय केशी हाय तुमी सगळीं सजमता तुमी सगळीं हाय बरी म्हूण आनी आमी हाय बरी। आयज आमी वेजिटेबल पुलाव करताय। सो आमी कितको करताय ती रेसिपी आमी तुमचे बारा शेअर करताय वेजिटेबल पुलाव। सो हांवें पयलीं स्वताचोय हाफ kg बासमती तांदूळ घेयले 2 ग्लास आहाय आनी ते आतां बरें करून धुयतले बासमती तांदूळ आनी तांकां हाफ एन आवर फुगोंक घालून दवरतले। आनी चोय हांवें 3 तिकी कुडकी घेयल्याय, थोडीशी मिरयां घेयल्याय, थोडीशी कालाफूर घेयल्याय आनी 4-5 हांवें एलची घेयल्या ती फोण्णां घालपाक। आनी हांवें हेचो 4 बारीक पियाव कातुल्याय फोण्णां घालपाक आनी एक जित्ते मिरसांग आनी चोय 2 टोमाटां ती बारीक कातोलें। आनी हेचो आतां वेजिटेबल घेयला तें हेचो एक पोटेटो घेयला तोय बारीक कातोला। हेचो कॅरट घेयल्याय तेय बारीक क्यूब्स केल्याय आनी चोय केबेज घेयला ती बारीक कातोल्या आनी हेचो फ्रोझन ग्रीन पीस घेयले कटोरी भर आनी हांवें चोय 4 ग्लास उदक घेयला पुलाव करपाक आनी 6 मॅगी घेयल्या। आमी 1 ग्लासा 3 मॅगी घाताय आनी तांदूळ 1 ग्लासा 2 ग्लास उदक घाताय पुलाव करता आसतना आनी 6 वेजिटेबल मॅगी घेयल्या। हांव वेजिटेबल मॅगी यूज करता, चिकन जबर यूज करना। आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट घेयला आनी असो थोडोसो बटर घेयला अमूल बटर। सो आतां हांव तुमकां म्हगेली रेसिपी स्टार्ट करता। तिचे आणी दवरल्या ती मातशी गरम केल्या आनी तितून आतां थोडेशें तेल घाता फोण्ण मारपा पुलावा। तें मातशें तेल गरम जालें म्हणटकच तिकी घाता, कालाफुरां, एलची आनी मिरयां मातशें भाजता आनी मागीर आतां मातशें भाजोली आतां ती एक जित्ते मिरसांग कातोली ती घाता ती मातशें भाजयता फोण्णां ती आतां मातशें भाजोली आनी आतां पियाव घाता फोण्णां पियाव बरो भाजयता, बरो भाजोंक जाय पियाव। बरो मोव जावपाक जाय तो पियाव भाजून बरो गोल्डन ब्रावन असो जावपाक जाय। तो पियाव भाजलो म्हणटकच मागीर टमाट घातले फोण्णां फोण्ण भाजत येयलें आनी आतां फोण्णां टमाट घाता आनी बरें करून भाजयता। चड हाय फ्लेम बी दवरनाका हें स्लो फ्लेम तितून भाजपाक जाय बरें करून तें भाजूंक जाय टमाटी भाजून बरें करून आनी टमाट भाजलें आनी आतां तितून थोडोसो जिंजर गार्लिक पेस्ट घाता तें मातशें थोडीशी बरें करून भाजयता। बरें करून जावपा जाय तें बरें भाजूंक जाय हें फोण्ण भाजोलें तितून आतां भाजी घाता, केबेज घाता ती मातशें फोण्णां भाजयता केबेज मातशें फोण्णां भाजयता मातशें भाजून जालें म्हणटकच मागीर कॅरट घाता बारीक कातोला तें क्यूब्स करून चड मोठो कातोलो न्हय बारीक कातोले कॅरटूय मातशें भाजयता फ्राय करता कॅरटूय तेंकां आनी आतां बटाट घाता मातशें बटाट बी सगळें फ्राय करून जालें सगळें मिक्स केलें आनी आतां उदक घाता तुका सांगलो न्हू हांवें 4 ग्लास उदक घेयलें म्हूण तें घाता आनी त्यो वेजिटेबल मॅगी हांवें सोलून दवरलेल्यो 6 मॅगी त्यो घाता। तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान चिकन मॅगी देवन घेवपाक जाता हांव वेजिटेबल यूज करता। तुमकां जाय तसो मॅगी घेयाय आनी भाजी देखून तुमकां जाय तसो घालपाक जाता भाजी। हांवें हालीं कॅबेज कॅरट आनी पोटेटोज घायले आनी आतां धांकून दवरता अशें फरकत काडपाक दवरता। सो आतां फरकत येयलो आनी मागीर तुमी टेस्ट करून चोया आनी मॅगी जाय मीठ बी जाय जाल्यार
हांव तांदूळ घालता. मोगान दवरलो न्हू ते तांदूळ घालता. आनी स्लो मिक्स करूंक जाय आं, चड फोर्सान हें करूं ना कित्याक नाजाल्यार मोळटो न्हू तेका लागून. आनी आतां धाकून स्लो फ्लेमीचेर शिजयता. सो आतां मगे तांदूळ घालून फरकोत येयलो मातशें आनी आतां हे फ्रोझन पीस घेयलो न्हू ते घालता. आनी तुमकां जाय जाल्यार हळदी पावडर बी घालपा जाता, हांवें घायलो ना. हळदी हांव बेश्टो करता, तुमकां जाय जाल्यार हळदी बी यूज करूंक जाता. आनी मागीर आतां आयको दाखोवन परत शिजोवपाचें. मगे पुलाव तो सुकत येयला आनी आतां तितून बटर तसो उडयता. तो आपूण मेल्ट जाता मागीर सगळें वयतना. स्लो चेंज जावपाचें न्हय, साड मारपाचो चड हरसा नाका मागीर तांदूळ मोळटय. मातशें दाखयता. सो आतां मगे पुलाव जालो रेडी आनी आतां तो बावलांक घालून सर्व करता. काय बजाल खावपाकूय बरो जाला. टेस्ट आहा एबनर मागीर तो टेस्ट. मागीर तुमी ट्राय करूया ह्यो रेसिपी. आनी तुमी कितको कोताय ती आमकां सांगाय. एक एकले डिफरंट टायप आसत न्हू करपाचो. हांव सर्व कोता आनी मेळटा मागीर बोलां. गायज आतां आमी गार्डन आयले, फॅमिली गार्डन आयलो हाय. ओके, guys, bye bye, take care. आणि व्हिडिओ लाईक झाला लाईक करपाक विसरू नका आणि अशे करून आमगे व्हिडिओ चोईत रावाय.